पयलीं की 2-3 वर्सां पयलीं एक इशू रेज केल्लो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जो बांयगिणी ओल्ड गोवा जावपाचो आसलो तेन्ना तुमच्या वांगडा राजेश फळदेसाय सुद्दां आसलो तेन्ना तो आमदार जावंक नासलो आनी तुमी सगळ्यांनी मेळून प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली. आतां आमकां अशें गमलेलें कितें ऑफिशियल गॅजेटाचेर येयला आनी एक सायडीन आमदार म्हणटा ते स्क्रॅप जाला म्हणून हेजे बद्दल तुमी कितें म्हणूंक सोदता? ही बरी गजाल पळय. राजेश फळदेसाय हांव ताका मेळल्लो आमी ओल्ड गोवाचे हें आसल्यान ताका वचून मेळल्ले आनी तो तेन्ना आमदार जावंक नासलो म्हणून तो पार्टयेन लिगून तेन्ना जॉयन जावंक नासलो. सो हांवें ताका रिक्वेस्ट केल्लो आमच्या बराबरी बसताय जाल्यार तूं प्रेस कॉन्फरन्साक बस म्हणून. येस आनी तेणें हें दिलो प्रेस कॉन्फरन्साक आमच्या बराबरी बसलो आनी आमी मुवमेंट केलो गार्बेज ट्रिटमेंट हें करपाक ओपोज करपाक आनी जालो जायते आमी एज्युटेशनां केली येयलो आमच्या आनी आतां म्हाका पयरूच हांवें तेजो हें पळयला बायट पळयला विडियो पळयला त्या प्रेसाक तेणें सांगलेल्या कडेन आहा बांयगिणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हें आसलो ट्रिटमेंट प्लांट आहा पळय तेजो खंय ते स्क्रॅप जालो आनी तो गॅझेटीचेर येयल्ल्या कडेन आहा म्हणून सांगला तेणें. ही बरी गजाल. हांव जाल्यार हॅप्पी जालो आमच्या कुमारजुंवेच्या MLA राजेश फळदेसायन की प्रेसाक सांगलें आनी एक ऑन रिकॉर्ड येयलो तो की हें म्हणून बांयगिणीचो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आहा पळय तो स्क्रॅप जालो आनी तो गॅझेटीचेर येयला म्हणून तेणें सांगलेल्या कडेन आहा. पूण हांवें जायते हें केली खंयच्या गॅझेटीचेर येयला पळय ते म्हाका कांय मेळोंक ना. मातशें तेणें आमकां सगळ्यांक दाखयचो खंयच्या गॅझेटीचेर येयला पळय तो आनी स्क्रॅप जालो जाल्यार ह्यो आमी व्हडले बरें दबाजान आमी हें करुया ताका फेलिसिटेट करपाचो. आनी तुवें आतां क्वेश्चन घातला म्हाका म्हणटा पळय तें हेचेर वय राजेश फळदेसायक आमी मेळपाक गेल्ले एक ओल्ड गोवाचे भुरगे आनी हांवें बराबरी आसलो तेंच्या आनी ताका हांवें रिक्वेस्ट केलो की आमी हेका गार्बेज ट्रिटमेंट ओपोज करपाक तुजो कितें आत आहा काय म्हणून तो म्हणूंक लागलो आपणाचो आत आहा हें आतां 4-5 वर्सां जातलीं. तर म्हटलें आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवया. पयलो मातसो हेजिटेट जालो तो पूण इवन देन मागीर आपण बसता म्हणूंक लागलो आनी प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतले आनी आमकां जायते ओल्ड गोवान म्हाका मातसो हें जालो ताका प्रेस कॉन्फरन्साक बसयला म्हणून. तर तरी पूण आमी हें जालें आनी आयज म्हाका बरी खुशालकाय दिसता तेणें की सांगला म्हणून आनी दाखयला म्हणून की गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जो बांयगिणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट स्क्रॅप जालो म्हणून आनी तें ऑफिशियली गॅझेटीचेर येयलें म्हणून. म्हजो रिक्वेस्ट एकूच ताका और हें आहा पळय तें ऑफिशियल आहा जाल्यार मातसो आमकां दाखोवची आनी आमकां फुडाराकूय हें बऱ्याक पडटलें आनी इतल्यान सजमत आमचें बांयगिणी ओपोज करताले आमी एज्युटेशन पळय जालें तें हितून स्क्रॅप जालें म्हणून हांव खुशाल आहा. पूण आतां रावता त्या ऑफिशियल न्यूजाक आनी ऑफिशियल गॅझेटी. देव बरें करूं.